बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे सवे असू तुमचे सवे असू. मोगाळ बाबू इंग्लिशीन भाषेन एक म्हणणी असा, टू अर इज ह्युमन टू फॉरगीव इज डिवाईन. म्हणजे मनीस कशी आम्ही सगळ्यो चुकी करता पण देवा पण जेव्हा आम्ही बोक्षिता दुसऱ्यांक तेन्ना आमी देवाची कोणी करतात. क्रिस्तांव आयज जेजू शिव भोंवता म्हणून हेंच सांगता, तूं जेन्ना बॅट भेटूंक येता आल्तारा सोशी आनी कोणीय तुका अपमान करीत वो तुका दुसऱ्या भावाचो राग आसा जाल्यार परतून वच गुन्या बोगसमाग आनी बॅट पोट्टून भेटय. तर आमच्या जिवितांतल्यान जायत्यांनी आमकां दुखयलां, जायत्यांचो राग आसा. तर आयज आमी बोक्सवणें दिवंक ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा मागुया. मोगडे जेजू, तुवें कुडसारतान तुका वायट कोतिल्यांक भोगशिल्लें आनी तुवें तुज्या बापाक उलो मारलां म्हणलें, बापा ताका भुगोस कित्याक कोता तें नकळो. आयज म्हाकाय बी जायते पावटी म्हजो गुन्यांव नासतना म्हाका गुन्यांवकार केला, म्हजेर बोगलाटां घातल्यान म्हाका दुखयलां आनी हाका लागून भोगसूंक म्हाका खूब कठीण लागता. परतून परतून जें कितें वायट केलां तें म्हजे मोतून येता. पूण आयज तूं म्हाका काळजांतान भोगसूंक ताका उलो करताय. पूण जायते पावटी अशें हांवें करूंक ना, भोगसूचे सुवातेर अदीक राग हांव धरून रावलां, उलयनासतना हांव रावलां. हे भाशेन भोगसणे म्हाका दिवंक संदी मेळटाल्यो, हांव रागान रावलां. हांव चुकलो. सुमिये काकूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिये काकूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. सोर पवदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासूच्या जिवितांत पावूं. आमेन. एमिसां भेटयता जुजे फ्रांसिस्को लोबो हे आमच्या बाबाचे आत्म्या पासत. देवान ताका सासूचे सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. तशेंच आयज जे आपलो वाडदीस सोंपतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचेरूय आशिर्वाद मागुया. पिडीत आसा तांचीय बी देवान ताका बरी करूंक. आनी एक भशेन आयज आमचेच पासून मागुया, आमचे फिरगुजे पासून जो रितीर आमी सुरू करता आयज. देवान आमचे सगळ्यांचेर आपल्या कृपेचो, आपल्या भोगसणेचो, आपल्या आशिर्वादाचो पावस घालूंक. आनी भाशेन ह्या कृपेच्या काळार, कोरेस्पाच्या काळार नवें जिवीत आमी अणभवूंक आमचे पासत हे मिसात मागुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पासकाचे पुरबेक फावो ते पुरी तयार जावंक आमकां तुज्या भुरग्यांक आदार दी. सोगली तुजी पोवीस सभा कुडीच्या दोंडवणीन हो प्राचीत काळ संभ्रमता. ती निणवण जोण एकल्याच्या आत्म्याक फायद्याची जावंक निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सिमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो करो देव तुजे सभे पवित आत्म्याच्या कोणान जियेता राजभूत उलयता सासूच्या सस्तान. एजिकेल प्रवादेच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोरेस्पोर देव अशें म्हणटा, नश्ट मनीस सगळीं आपलीं पातकां सोडून दीत, म्हज्यो आज्ञा पाळीत, सुमोट सांबाळीत,
आनी प्रमाणीकपणान चलत जाल्यार तो खरेंच जिवो उरतलो, तो मरचो ना. ताच्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनी उगडास करचो ना. प्रमाणीकपणान चल्ला म्हूण तो जिवो उरतलो. नश्ट मनीस मेल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण तुमकां दिसता. सरेसपोर देव उलयता. पातक्या मनशान आपलें नश्टेपण सोडल्यार आनी असो तो जिवो उरल्यार तेन्ना की म्हाका खरो संतोश भोगता. पूण बऱ्या मनशान आपलें बरें जिवीत सोडल्यार, पातोक केल्यार, नोश्ट्या मनशा भाशेन जियेल्यार आनी सगले तोरेचें नोश्टेपण केल्यार तो जिवो उरतलो गाय. सगलें ताचें आदलें बरें जिवीत हांव विसरतलो, कित्याक ताणें आपलें विश्वासीपण मोडलें आनी पातोक केलें आनी ह्याच खातीर तो मरतलो. पूण तुमी म्हणटात सरेस्वर करता तें सारकें ना. इज्रायलाच्या घराण्या आयक, हांव करतां तें सारकें न्हय, वो तुमी करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिता आनी पातोक करता देखून मरता, तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें जिवीत सोडून दिता आनी सुमूट सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तो जिवो उरूंक फावो. सगली आज्ञा पातकां सोडूंक ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतरें. आमचो जाबाब, तुका उल्लो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. सगळीं म्हणया, तुका उल्लो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. खोल खोल खोंडान पडला, तुका उल्लो मात्ता, तूं म्हाका पाव सायबा. खालते विनोतीचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा. जाबाब, तुका उल्लो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. आमच्या गुन्यांवाचो तुवें जोर थाव घेतलो, तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो. पूण पातकांक बक्षणें मेळटा तुजें सवें म्हणून परमेश्वरा आमी बुजतांव तुका. जाबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. परमेश्वराची वाट हांव पळोवनूच आसा, ताच्या उतरार पातयेवन आत्मो म्हजो रावता. केन्ना फांतोड पावत राखणो आशो नासता, त्याहून म्हजो आत्मो दोनयांक हांव देवन रावता. जाबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. विश्वास आपलो धरून राखणो फांतोडेर आमचो विश्वास सगलो. परम इश्वराचेर ताचेर आमचो विश्वास, कित्याक ताच्या हातान भरपूर मेळटा काकलोत तारणाची भरती. आमचो जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. इज्रायलाक आतां चोर नश्टेपणांतलो ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तो शेकलो. आमचो जबाब,
तुका उलो मत्ता साहिबा तू म्हाका पा उद्गारा तुमची सगली पातका झाडून उडोयात म्हणटा सर्वेस्पर आनी तुमका एक नवें कालीज आनी एक नवें मन घोडात सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं मातेमा पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान एकदा जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणले शास्त्रांचे आणि फारिजांच्या प्रामाणिकपणा परस तुमचे प्रामाणिकपण अधिक वरते न्हय जाल्यार तुम्ही स्वर्गीच्या राज्यांत कधीच भितर सरूंक पावचे नात जिवेशी मारूं नाका आणि जिवेशी मारीत तो न्याय सुबे मुखार गुन्यांवकार जातलो असे आमचे पूर्वजांक सांगले ते तुम्ही ऐकला पण हांव तुमका सांगता कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सुबे मुखार गुन्यांवकार जातलो कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सुदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो आनी कोणूय ताका आरे देवन दर नासलो म्हणीत जाल्यार तो हेमकोणाचे कास्तीक सांपडलो हे पासत तुजे दान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा जाल्यार तूंय तुका उगडास येयत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटूय तुज्या वाद्या बराबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदीं उप्रासलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय नाजाल्यार गोडेक तो तुका नितितराच्या हातांत दीत निधीदार तुका शिपायांच्या हातांत ताब्यांत घालीत आनी तूं बोणकोळीत पडशी हांव तुका खरेंच सांगता निमणी दोमणी फारीक करीसोर थंयसरलो तूं सुणचोच न्हय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने मोगाळ बाबडू डेल्लीच्या शहरांत तुम्ही जाणात फाटी हिंदून सोमना फाटी कितें जालें तें जेन्ना हो डॉनल्ड ट्रंप आमचे इंदींत आयलो त्याच दिसांनी मुगळ बाबडू ही चळवळ सुरू जाली आनी कशी सुरू जाली एक बीजेपी एमएलए कपील मिश्रा म्हणलो ताणें कितें केलें ताणें सांग मुस्लिमाचे वयर एक ताणें भाशण केलें आनी हें भाशण आयकून अशें म्हणटात सगले हिंदू जे आसले ते चाळवले आनी थंयच जावन ताणें ही चळवळ सुरू केली म्हणजे हिंदूचीं शॉपां आसात घरां आसात मोटोरां आसात लासपाचीं इतलेंच न्हय आर्मा पासून घेवन मगर सांग ते मुसलमानाचे घरा आयले हिंदू हांव आनी तुमी जाणात ह्या दोन तीन दिसांनी वो चार दिसांनी कसली मारामारी जाली ती जिवेशी मारले शिपायांक पासून पुलिसांक पासून जिवेशी मारले आनीक गंभीर परिस्थिती म्हणल्यार जाका जखमी जाल्ले ताका हॉस्पिटलांत व्हरपाक एम्बुलन्स जी आयलोली ऍम्ब्युलन्स ताका घेवन वेताले ते ऍम्ब्युलन्सीक ते आडयतात आडावंक लागले आनी जेन्ना शेकी हाय कोर्टान ऑर्डर हाडली आडयनाकात तेन्ना ताका सोडली पूण जेन्ना इतली हेट तांचे मदीं आसली तेन्ना सांग दे वर ऑल्सो सम हिरोज हू ऑल्सो डीड सम एक्ट्स ऑफ कायंडनस अँड फॉगिवनस अशें म्हणटात टिवीचेर दाखयलां कांय हिंदू भावांनी इश्टानो मुसलमानांक आपणाच्या घरांत घेतले आनी ताका लिपयले एटलिस्ट फॉर 2-3 डेज दे वर सम हिंदू फॅमिलीज हू हीड द मुस्लिम्स आनीक ताका आपल्या घरांत दवरले आनी जेन्ना हे हिंदू आयलोले तांच्या घरांनी ताणें सांगले आमच्या घरांत मुसलमान नात कितलेशेच जाण तर आमी पळयता वायटूय आसले पूण बरेंय बी मगळ बाबडू जायते जाणांनी केले आनी आमी जाणात
No one wants hatred to be spread. Or no one wants fights. All of us, we want to live in peace and harmony. And as I, Jesus, acha shubhotamana sangta, Jesus kitha munda, Jesus adlya kaidanchi cover kota, tancha adlya mugal babindu kaidu ashillo, jiveshi pananaka, do not kill. And if you kill, you are responsible. When Jesus mugal babindu, he goes to the depth, he goes to the roots. Kitak avimatat, why do we kill? We kill because we have hatred towards that person. We kill because we are so angry. And Jesus munta, poiloso raga sa bito tuje to kala. Anink, magir, soglim borin zatli. And he gives a very practical example. And so it's an example ami eyes, am kazone klak lailo zaler. He goes in eyes, I mean, corn asked now. No one will be here in this church. Kide mundato, tu misa keta te na, tu ka uda sasa, tuje bawan tu ka white kela. O tuen tuje bawak white kela, kide gur was garavos. Garavos, sorry mug, and putunyo. O shave tum ka mulian zeler, konut aspasun, am pasun anga sur aspasun, miss kurpa. Turkide munda jizu. It is very, very important that you should take out anger from your mind. Amka ens example puro ya BJP MLA je kidak tumi jana mugal babrindo bokurun Uttar Pradesh o amche Uttar Bharatink in North India, there is so much of hate campaign going on against the Muslims. Goli maro or shoot karo. ए भाषेन मुगल बाबलीन ताका थंयसर आजून पासून डेली जे शहरांत आमकां आजून पासून मेळटा आनी हे ही हेट मुगल बाबलीन तांचे भितर इतली रिगलोली की जेन्ना मुसलमान ताणें म्हणलें मुसलमानाक आमी काबार करुया तांकां धांवडाया तांकां जिवेशी मारुया हे सगळे हिंदू भाव येतात आनी ताका मारूंक लागतात. इट वॉज बिकॉज ऑफ दीस हेट स्पीच. तर आमकांय बी मुगल बाबलीन जरी तर हें आसा दीस स्पोटींग घोडये तुग्या तूं तुजे भावाचेर रागार आसा. एवरी डे इफ यू हार्बर एंगर टुवर्ड्स युअर ब्रदर ऑर सिस्टर, वन डे युअर एंगर वील बस्ट एंड वन डे यू वील क्रिएट ऑर यू वील डू अ व्हेरी हार्मफूल एक्ट टुवर्ड्स युअर ब्रदर ऑर सिस्टर. तर सनो आयज जेजू आमकां म्हणटा तुजे मोतीन कितें आसा राग आसा भायर उडय आनीक मिसाची बॅट भेटूंक यो. आनी अशें करीत जाल्यार तुजें काळीज उदीक साफ जातलें. कित्याक आमी जाणा मुगल बाबून जायते आमकां सुंय आसा. आमी मिसाची बेडी घेता बिस्तेक नांव कशें दाखोवंक, पूण घरां वेतान तेन्ना तेंच आमचें जिवीत. तो जेजू म्हणटा वॉट्स अ यूज इफ यू डोंट फॉगीव फ्रॉम युअर हार्ट, इफ यू जस्ट डू इट ऑन अ सुपरफिशियल लेवल, युअर रायचियसनस इज जस्ट लायक द फॅरिसीज. तर हो संदेश आमी घेवया आनी जेन्ना आमकां आयज तान दोन तीन दीस हो रेतीर फावो जातलो देवा लागीं मागया. सायबा, म्हज्या काळजांत जो कितें वायट आसा, वायट सुंय आसात, राग आसा तो पयस काड, म्हज्या काळजाक आत लाय. तुकाच तावें, तुकाच पदवी आसा, तुकाच यू हॅव द पावर टू कन्वर्ट ऑर टू चेंज माय हार्ट. तर असलेंच मागणी आमी करून सांगू आमच्या काळजाची मनाची नोसरी कर म्हूण हे मिसत आमी देवा लागीं मागुया अशें सांग. भेटुनेक आमी गीत घेतले हांव C22 पेज नंबर 37 C22 पेज नंबर 37 मागतांव शांती दितांव देवा पेल्यार मोगान वेंगो म्हजी वोपणी करूं येता. माफी मागतांव शांती दितांव देवा
मोगन वेगो मोजी वोगनी कोरु येता बाव बोलनी चोराग दो नासाई ये बेटे ना बाग दुखा हंगास दो वर तुझी दाना Oyli shanti korum tu bot Mafi maktau shanti ditau deva pele Mogan veko Oji vokni koru yetau Mafi maktau shanti ditau deva pele Mogan veko Oji vokni koru yetau Bacchi Baba Diyya Amcha Bali Daan Sur Pavada Deva Bapa Mantra Traslein Samun Magat तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक अनेक मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवांक सर्वेस्पर मानून घेऊ देवा आमचे दळ बापा तुझी कोणवडायेची पोदवेन आमची सोरवण करूंक तुवें येवजिले आनी जेसून कुडसर आपल्या रोगतान भोंपडल्या योजना वरवी आमकां बक्षण देऊ तुजी खोशी जाली तोच योजना आमी आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दोळ्यान तो मानून घे म्हणून मागता हांव क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पू तुमची सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं आमची काळजां बरुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबादता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय वर्षी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर पवित्रा सासूच्या देवा सर गाडी अनुसरताय जेजू क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निशीचो आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितोड काळजान पासकाचो गूट संतोशान संभुरूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वर्स हो काळ दिताय तुजी आमचे बापाची मोगान भुक्ती करूंक आनी आमचे पेल्याची उगले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुजताय जेजूच्या जिविताची वरती घडयतो आमी संभ्रमता तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक सोपून करीत आसाय देखून आतां देवृदां बराबर आनी सगळीच्या सगळो बरा सांगाती तुजी मोहिमेची किर्तन निरंतरी आमी परगटाव पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या आवय बाबान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा करस तूं पवितून सगळ्या पवितपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदिणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग आपलेच कुशीन कोस मरोन सुसंगाच्या आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पुरी जेवणाचो सणी कास घेतले तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रगताची खालस नवे आनी सासीक कोडाचें रगत पातकांचें बसोवणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें भरवतलें हें म्हज्या उरसाक कुरात आमी तिसरो जबाब दिवन बाबाचे सुकूर परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली समया संवसाराच्या सरवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काळ तुका समर्पिता
तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ले देखून आमी तुका दिन बसतां. आनी जेजूची कुडान रगो शिवत नामा सुमेस्तां पवित्र आत्म भुरवे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतां. सर्वेस्वरा कृपे तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचे उडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भगिन बापा फिलीप नेरी आमचे गोडी बापा आनी सगळे यादकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडूय. पुरोशिवपणाचो भरवासो दवरल्यान ते आमचे बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुदी मेळ्ळां सुमेस्तांक तुजे पोसवडी तुमकां मोड पडून फावो कर. हांगा एकटें जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल. तांचे दया कर म्हूण आमी मागता. अशी हांकां मरे देवाची माई संगती तिचे पोती भाग्यान तुजे भाग्यान दवरता. आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बोरवी त्यास जेजू बोरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताई पवित्रात्म्याच्या फळान सर पवित्र बापा सर्व बंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. आमचे बापा म्हणटना आमी म्हणटा निमाणे कुडीन जे भाशेन तूं आमची पातकां भोगसिता तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांची पातकां भोगसूंक आमकां करपा दी. तर हे मागणे दिसपट्टी आमी पाळूंक आनी काळजांव जो आमचो राग आसा तो पयस करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बाबा म्हणटना मागुया. आमचे बापा तुजे नाव आमचो दिसपट आयज आमकांनी सुरभंडारा जेजू क्रिस्ता शणेक आमी बरवाशी न्होत्रेकता. तर आमकां तुजी दाक आकृती सुर्ग पातकान स्टोय आनी सुर्ग आकातांतली वाटाय. सुमिया जिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भारताचे दीश घाल. आनी तुजे कशें पावड तिका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेतन राजभूत उलयता सासूच्या सस्तांक तुमची शांती सुद्दां तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकांक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगत हांव शिवंक घेता. ती म्हजे जोडटी आनी कासणे जावन पूण तुजे काकूची म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोत. हो जन आसा जे गो जेजू जाणें कुरसार्थान आपल्याक वायट कोरतल्यांक भोगशिल्लें म्हणलें बापा ताका बोगोस ते नकळोत कितें करतात ते हेच भोगसणें दुसऱ्यांक दिवंक तो आयज आमी कोण करता. म्हाजे जेवणां तुमी सगळ्यांक सोडल्यान ती सुभागी सुमिया पूण आगामी गीत गायतले हांव डी 27 पेज नंबर 61 डी 27 पेज नंबर 61 Thank you.
sarboro rochnar moso doli koro soglya kalsa nizmoktu so Ave sodans, korun favo, korun favo. Mocha deva, tu sorboro. Rotnar moso, doni. Alza mismo tu sol a besodas coruc pavo coruc pavo de va tu llamo da plata Mojendo cadita De pa Tu llamo da plata Jalis moche tu cadita इगोर्जेच्या बांधकामापासून मागणे मोगळा बापा तुझ्या आशीर्वादान आणि येवजणे प्रमाणे आम्ही आमचे फिगोर्जेन बांधकाम करूंक थारायलां आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांची बरे तरेन आकारणी जावन ती आत्मीक वाटेन आणि भावार्थान वाडोवंक तुझ्या उतराची संस्काराची आणि ओळखीची गरज तर ह्या बांधकामा वरवीं दोतोनीच्या भुरग्यांक बरो जागो आनी बरें वातावरण आचें ह्या मनान हो वावर आमी सुरू केला तशेंच तरणाट्यांकूय मनान धरून तांची आकारणी आनी तांच्यो कार्यावळी बरे भशेन जावंक हें आमचें मन तशेंच आमच्या वेगळ्या वेगळ्या संस्थेच्यो जमाती कार्यावळी आनी मिसाची बॅट जातली बापा तुजो आशिर्वाद घाल ह्या वावराचेर आनी सगळीं सोंपेपणां आमकां फावो कर कसल्योच आडकडी नासतना हो वावर तुजो सुफळ कर आमी सगळीं एका मनाची जावन आमचो तेंको आनी आदार तशेंच उदार मनान आनी काळजान आमचें दान ह्या वावरा खातीर दिवन एकवटान हो तुजो वावर फुडें व्हरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर म्हूण मागतां आमेन
उभी रहूया प्रार्थुया सर्वस्पुरा कोण बड़ा बापा तुझे पवित्र जेवणान वांटो घेऊन आमको नवो जीव मेळ्ळा आणि ताचे वरवीं पोरण्या कोडेपणांतली नितोड जाऊन तुझ्या सासूच्या सुखांतूय आमकां वांटो मेळूं आम्ही मागता आमचे सुमिया जेजूचे नावी आता आमी जाले उपरांत सुमार 15 मिनट आमी ब्रेक चायेचो ब्रेक करतले वील हॅव अ टी ब्रेक फॉर 15 मिनट्स आणि मागीर परतीन परतून तुम्ही हांगासर येवची आमी आमचो रेतीर सुरू करतले 5:15 आमी रेतीर सुरू करता सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आमचे सवे आसूं सर्वदा देव बाप पुत्र आणि भोव जात्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं बसून याच दिसाची शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी कितें घेतले हांव R38 पेज नंबर 196 दुसरो श्लोक आमी गायतले रोचने तुझोलोयताय तूच मोसो रासा कुर्बाकाकलो ओ पोटवांदाय देवीक जीवितान बोरताय भातकी रोचने तुझोलोयताय मोसो रासा कुर्भा काकलूत ओ पोटवांदाय देवीक जीवितान कोरता जेसू तू मोक्षी हो ओ मृत जीवितांचो तू मोक्षी मोर